मोर्जी येथील तेमवाडा परिसरात सीआरझेड नियमांचं उल्लंघन केल्याचा आरोप असलेल्या बांधकामांवर प्रशासनाची कारवाई सलग तिसऱ्या दिवशीही सुरू राहिली. दिलीप मोर्जे यांच्या कथित अनधिकृत संरचनांवर पाडकाम मोहीम राबवण्यात आली असून कायदा व सुव्यवस्था राखण्यासाठी घटनास्थळी मोठा पोलीस बंदोबस्त तैनात करण्यात आला होता. किनारी भागातील नियमबाह्य बांधकामांवर कारवाई करण्याच्या प्रशासनाच्या मोहिमेचा हा एक भाग असल्याचं सांगण्यात येत आहे. आणि आज जरी आमचो डायरेक्ट कनेक्ट जरी नासलो जाल्यार एक पॉलिटिकली कॉशियस गोवा फॉरवर्ड पार्टी म्हणून हांव रिप्रेझेंट करता. त्याच्यामुळे ह्या अशा गोष्टी हांगासरले मच्छीमार बांधव आसात, हांगासरलो शेतकरी आसात, हांगासरले ट्रेडिशनल वेवसायीक आसात, हेका लागून आमचो स्टँड हो तेंचे बरोबर आमी तेंचेर अन्याय जाता जाल्यार आमी सदैव आसतले अशें आमचे पार्टी प्रमुख हांव राती सुद्दां तेंचे कडेन उलयलां. तेणें म्हटलां की आमचो फूल सपोर्ट आहा, दिपक तूं बस थंय जें कितें आसा तें पळोवन घेवप, अभ्यास कर आनी गरज पडल्यास आपूण सुद्दां हांगासर येता आनी आपूण इंटरव्यून करता. कितें करपाक जाय जाल्यार ह्या जे पारंपारीक हांगासरले गोंयकार जे आसात, जे वेवसाय करणारे आसात, हेंचेर आमी अन्याय जावंक दिवप न्हू. हे फक्त तेम वाडो किंवा एक गिरकार वाडो अशें ना, हो पूर्ण कोस्टल बेल्ट हा पूर्ण गोंयचो विशय आसा. आज पळोवपाक गेल्यार सबंद गोंया भितर पळयलें जाल्यार सामान्य मनशाचेरूच अन्याय जाता. एलीट क्लासांतले लोक हे आपले आपले जे सोयी प्रमाणे आपले राजकीय कॉन्टॅक्ट्स वापरून सगळे आपले सेव करून दवरले. आमी पळयतले हांगासर कितले हे हेच्या पेक्षा भितर सियारगडाच्या भितर उदकान आमकां बिल्डिंग्स दिसतात. पूण हेच्या फाटल्यान कोण तरी शक्ती आसा. ह्या बिचाऱ्या लोकां फाटसून हांगासरलो जो ट्रेडिशनल मच्छीमार बांधव आसा पळय, कित्येक वेळा बिचाराक हांगासर ते आपले व्हडयो दवरपाक जागो सोदतात. म्हाका याद जाता हांव जिल्ला पंचायत मेंबर आसतना तेंच्या म्हजे कडेन प्रपोजल येलें तेन्ना मूव केल्लें. डिलिमिटेशन जावन हांगासून हांव मागीर गेलो, तेच्या नंतर जे फॉलोअप म्हाजे कडेन जावंक ना, म्हाका ज्युरिडिक्शनूच येनासलें. आज पर्यंत पळयता जाल्यार थंय कांय एक ना, बिचारे ते तशे ते चुट्टांच्यो हे घालतात आनी दवरतात, ते हायटायडाचेर येतात, ते वयता कित्याक व्हांवून. सरकारान आजून पर्यंत जे निद्रावस्थेन आहा पळय हे दोळे उगडपाक जाय. अशा लोकांचेर अन्याय करूं नाकात. आनी जशें आमी काल म्हटलां, आमी सदैव हेंच्या फाटीशी उबे रावतले आनी हो जो विशय आहा हो तसो आमी थांबपाक दिवचे ना. आज जरी हांगासर डेमोलिशन चालू आसा जाल्यार एक नैतीक जबाबदारी म्हणून म्हाजें कर्तव्य असलें की त्या भुरग्याची येवन खबर घेवप, तेची विचारपूस करप. कित्याक जाता कशें की आमी फक्त प्रसार माध्यमांतसून बातम्या येता तितल्याचेरूच आमकां रावना, स्वताच्या दोळ्यान जेन्ना पळयता तेन्ना कळटा. आनी तेचे आज तेची भेट घेवप हें म्हाका योग्य दिसलें म्हणून हांगासर राजी येयला. सध्या आमी आसात तेमवाडा दर्या देगेर आनी हांगासर फाटल्या 3 दिसां सावन दिलीप मोर्जे आणि सीआरझेड विभागाचे उल्लंघन केल्ल्या कारणान हांगासर तांच्या भाटकारांनी सीआरझेडा कडेन कंप्लेंट केल्ली. त्या उपरांत हे प्रकरण ट्रिब्युनला कडेन पावले आनी हायकोर्टान एक आदेश दिल्लो ही बांदकामां मोडपाची. वट्ट 11 व्यावसायिकांचे जे मच्छीमार बांधवांची 23 बांदकामां मोडपाक सध्या सुरवात केल्ली आसा. दिलीप मोर्जे हांची बांदकामां 3 सध्या मोडलेली आसात आनी व्हडले बांदकाम मोडपाची सध्या सुरू आसात. आनी त्याच भाशेन ताच्या चलयेक दीपिका तारी आसा, ती विवाहीत चली, ताचेर एडवोकेटान गाडी घालून ताचो पांय फ्रॅक्चर केल्लो आसा अशी कागाळ तांणी मांद्रे पुलिसांक दिल्ली आसा. आनी आयज ताच्या जखमी चलयेची खबर घेवपाक गोवा फॉरवर्डचे उत्तर गोंयचे अध्यक्ष दीपक कलंगूटकर हांणी तांची भेट घेतलेली आसा. आनी तांकां सहानुभूती दितना तांणी आपली प्रतिक्रिया दितना जे थळावे मच्छीमार बांधव आसूं किंवा जे भुमिपुत्र आसात आनी सीआरझेडान तेंच्यांनी घरां ल्हान ल्हान व्हडली बांदलेली आसात, तांकां सरकारान खंय तरी मुभा दिवची, तांकां सहानुभूतीपूर्वक विचार करचो असो तांणी मागणी केल्ली आसा. आयज आमी जर पळयता तिसरो दीस बांदकामां मोडपाक युध्द पातळीचेर सुरू आसा आनी व्हडा प्रमाणान हांगासर पुलीस फौज फाटो जमलेलो आसा. एरवी पुलीस कित्याक इतले जमले हाचो विचार केल्यार एक संशोधनाचोय विशय जावं येता. खरें म्हटल्यार काल मच्छीमार बांधवांची एक बसका जाल्ली आनी त्या बसकेमध्ये तांच्यांनी मागणी केल्ली की आमची जी थळावी मच्छीमार बांधवांची घरां आसा ती घरां वाटोवपाक जाय, नातर आमी रस्त्यार येतले असो एक इशारो दिल्लो. आनी ताकाच लागून कदाचित ते मच्छीमार बांधव हांगासर बांदकाम मोडटा त्या वेळार येतले काय म्हणून पुलीस फौज फाटा वाडलो अशी शक्यता आसा. पूण आयज 3 दीस आमी जर पळयता जाल्यार हांगासर ज्या पद्दतीने बांदकाम मोडप सुरू आसा तें एक सुद्दां थळावो मनीस हांगासर कोणूच आयलो ना किंवा लोकप्रतिनिधी आयले ना.
कित्याक कायदो तो कायद्याच्या नुसार सगळें चालू आसा CRZ विभागाचो आनी न्यायालयाच्या कायद्यानुसार ही बांदकाम मोडटा त्या खातीर कोण बोवाळ करिना. पूण आयज दीपक कलंगुटकर हांणी एक सहानुभुतीपूर्वक मागणी करताना सांगले की सरकारान हांगा हस्तक्षेप करून जी स्थानिक थळाव्या जे मच्छीमार बांदवांची घरां आसा ती घरां वाटोवपाची अशें तांचें म्हणणें आसा.